Goemkar against PDA threatened to hold another protest in the state as the government failed to fulfill their demands. Speaking at a press conference, convener of Goemkar against PDA Arturo D'souza said that TCP minister has betrayed goans by giving fake Easter gift. The 8 days time period given to government to change the decision has already passed and the TCP minister has still not come up with its solution. The demands ki dhyan sabhe the, we party ko hila asle. Denotify PDA from all villages. Amend the TCP Act, give constitutional powers to the villages and scrap Regional Plan 2021. आम्ही परत सांगता की त्या वाऱ्यार खूप झाला ताका लागून आमचे हे डिमांड्स आम्ही परत सांगता. वी वील ऑल्सो लायक टू क्लॅरिफाय की आम्ही असे म्हणूंक ना की बाबा डिपार्टमेंट बारोडय आणि टी सी पी ॲक्टूच बारोडय. आम्ही हें मागोंक ना. आमी फकत मागला अमेंडमेंट टू द टी सी पी एक्ट एंड टेकिंग इन टू कन्सिडरेशन दॅट ऑफ द प्रिवियस बिल दॅट वॉज इंट्रोड्यूस्ड इन द असेंब्ली वी आर सेईंग अमेंड इट बट गिव पावर्स टू द विलेजेस. नाव आमी एज गोंयकार्स अगेन्स्ट पी डी ए आमी सगळे एक आसा. आवर कॉज इज वन and our mission is one. आम्ही असे ऐकलं की आता आम्ही जे भाषेन आम्ही जागृताय हाडल्या आमकां दिसता की दुसरे आता आमकां फॉलो करूंक सोदता, दुसरे विलेजेस फॉलो करूंक सोदता. पूण थोडे विलेजेस तांचे पी डी ए ऑलरेडी अनाउंस केलेले आसा आनी तांचे ओडपीचे कामूय चालू आसा आनी ओडपी हे केले आसा. सो दे आर टेकिंग देयर कॉज ऑल्सो अहेड. दे आर इन सिंक विथ अस अशें हांव सांगूंक सोदतां. ते आमचे बरोबर आसा आनी आमकां लागून तेय फुडें आतां फुडाकार केल्ले तेणे. द पिपल ऑफ गोवा आर नाव फिलींग बिट्रेड ऑफ द इस्टर गिफ्ट दॅट वॉज अनाउंस्ड. इस्टर गिफ्ट म्हणटा पळय ते इस्टराचेच दिसा येवंक जाय, मागीर येवन फायदो ना. तो ताणें कितें केलें, लुकींग एट टू थिंग्स, ताणें एक्चुली आमचो एप्रील फूल केला आनी लोकांक अपमान केला, लोकांक डिसरिगार्ड केला. एंड देअरफोर वी आर सेईंग वी आर युजींग द वर्ड बिट्रेड. यू हॅव वी आर कंप्लिटली डिसअपॉइंटेड बाय दॅट. म्हाका आनी एक राजनाक आनी विजय सरदेसायक सांगपाचें आहा की आमचो जो कन्वेनर जावन आहा तो डिसूजा ताका आमी सगळ्यांनी चूज केल्लो आहा आमचो कन्वेनर म्हणून. हे आमच्या ऑर्गनायझेशनाचो हे आमच्या फुडें गोंयकार एगेस्ट पी डी ए हे म्हाका ताका सांगपाचें आहा आनी आमकां तेजेर फूल फेथ आहा सगळ्या लोकांचेर. आमचे दिसवाडी लोकांची मिटींग जाली तेन्ना आमी ताका विलिंगली सगळ्यांनी कन्वेनर केल्लो आहा आनी तेजेर तर कोण कितें उलयत जाल्यार आमी कोणाकूच उगी रावचें ना. हें एक सांगपाचें आहा. आनी दुसरें आनी एक तेणें म्हणलां की फकत 1,000 काय 1,500 लोक येयलो म्हणून. आमचे तिका कोदिल्लीच 2,000 माय जाल्ल्यो आनी अबावट ऑलमोस्ट 1,000 लोक तिका एक्स्ट्रा येयलो. आनी तरी पूण हेणें आमचें डिविजन केलां, कित्याक हें भिलेलें, कित्याक आमचो तिंगा दर्या जावपाचो आसलो. हें भिलेलें म्हणून तेणी कितें केलें, पयलें सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएंसी काडटा म्हणून हाडलें, मागीर म्हणल्यार तेणी सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएंसी काडटा. मात सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएंसी म्हणजे कितें, चिंबला मोर दॅन हाफ चिंबला कदंबा प्लॅटोचेर पडटा आनी हें तेज्यान म्हणूंक जायना सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएंसी काडली म्हणून. तेणें काडटा म्हणल्यार तें सारकें काडटा म्हणून सांगूंक जाय. ताकाच लागून आमचो हो मोर्चा आमी कंटिन्यू केल्लो आहा. हें ताका म्हाका एक गमोवपाचें आहा. आनी दुसरें आतां तो आमचे बरे भाशेन तर आमचें आयकना, बरे भाशेन तर आमकां आमी ताका सांगता आमी बरे भाशेन येता बगर बगर. आनी एक पाट आमी एज अ इन डॅमोक्रेसी आमी आनीक एक पाट भायर सरतले आनी हे पाट आमी चिंतला आमी जोमनी न्हिदोन आमी मोर्चा काडटले आनी तेज्या घारा कोडे आमी काडटले. आमी चिंतले आतां उंचे कोडे काडपाचो पळय तो तेज्या घारा कोडे आमी गोंयकारपण कितें तें ताका दाखोवंक सोदता. तूं गोंयकारांक म्हणून रस्त्यार हाडटा, एक पाट हाडले, दोन पाट हाडले, तीन पाट हाडले, आमी आनीक एक पाट आमी येतले आनी हे पाट आमी पळय आतां हो पळय मोर्चा काडटलो तो आमी जोमनीर न्हिदोन काडटले सगळे लोक एकठांय जावन. आनी हें ताका गोंपाक हें कसलें गोंयकारपण पळय तें, हें गोंयाक गोंयकार आनी गोंयकारपण पळय म्हणटा हें फोटींगपण असलें आमकां तेजें आयकपाचें ना.